Like, subscribe, and get notified. सरकार म्हणटा शेतकारांक शेत रयात भाट रयात सगळे करात आणि खंय तरी एक कृषी उत्पन्न गोवा करात. पण अशें पळोवपाक गेले हे गांवांनी पळोवपाक गेले वेल्ल्या साजिणी ह्या गांवांनी पळोवपाक गेले जाल्यार थंय खंय तरी लोक एग्रीकल्चराचेर डिपेंड आसा. एग्रीकल्चर करतात, शेतां करतात, भाटां रोयतात, पूण ते खंय तरी तांकां खावपाक मेळना. कारण मुख्य कारण म्हणल्यार हांगा रानटी जनावरां जी आसात, गयरेडे, दुकर जावं ते तेंची शेतां जी आसा नश्ट करून उडयतात. हांगचे जे शेतकार आसा, आतां जे जाग्यार उबे आसा हो वेल्ले गांव आसा आनी हे हांगचे जे शेतकार आसा तेंचे म्हणणें आसा की कितलीशींच वर्सां जालीं 2022-23 आनी आतांय बीन खंय तरी तेणी शेत रोयली ती नश्ट जाल्ली आसा आनी हेजी कागाळ तेणी एग्रीकल्चराक केल्लीच 22 केली, 23 केली. पूण जी तेंची क्लेम आसलेली जी 100% तेंची जी शेतां नश्ट जाल्ली तेजी जी क्लेम आसलेली ती अजून पर्यंत तांकां मेळना. फक्त आमगे शेत रोयले म्हणटा ते गयरेडे दवरना येवन खावप आनी पयलीं एक तुगेले 7-8 वर्सां पयलीं हांव शेत रोयतालो त्या टायमार म्हागे तुगेली एक गाडी रोप लायले जाली बरी आनी तेन्ना तर गयांनी पुराय मुळां सकट खालें आनी मागीर हे लागले ते एग्रीकल्चरान तुगेले हें कर फॉर्म करून सगळे रेडी करून दिले जाल्यार मागीर ती लुकसाणी गव्हर्मेंटान आमकां दिली ना. मागीर आमी रोवपाक शेतां आमगेले आतां सगळ्या शेतां म्हगे 3 कडेन शेतां आहा. 3 कडेन शेतां आतां हांव रोयना. रानांतले जनावर दवरना, फेन्सिंग करून दिया म्हळ्यार ते दिना. एग्रीकल्चर आतां कितले पाटी येवन तेंच्या सांगले शेतां रोवपा जाय आमी सांगता वर्सां कित्याक म्हणून हें करपा जाय म्हणून आमकां फेन्सिंग केल्यार आमी शेत करता म्हणून आमचेर ती वय केली म्हणून जायना शेत रोवपाक. हे पळय हे शेत आतां परत म्हागे रोवपा बी येता हांव बंद ना म्हणटना हांव ते आतां रोयना हांव. मागीर ते शेतां आतां रोवपा म्हळ्यार आमकां भंय दिसता. कश्ट केल्यार आमकां फुकट वयता. मागीर शेत रोवन कितें फायदो आहा. आनी तेन्ना बरेचशे लोक सगळे शेती करताले आनी तेन्ना शेतां व्हडलीशी जनावर पडोन नासले येताले पूण ते माळे घालून बी सगळे हे करताले. आतां सगळ्यांनी बंद दवरले आहा शेतां. ते बंद दवरल्या कारणान सगळे जे जनावर बी हांगा वाडलेले आहा, भरपूर वाडलेले आहा. कित्याक रानटी गयरेडे, दुकर हे चड वाडलेले आहा. ते आमकां कशेंच शेत करपाक हें दिना. सादारण वय केली आनी माळ्याक गेले जाल्यार सुद्दां आमकां कांयच ते हें करपाक येना. माळ्याक गेले आसतना येवन ती वय मोडून खाता ते. म्हागेले 2022 आनी 23 आनी 24 3 वर्सां म्हागे शेत सामकें कंप्लीट खाल्लें. हांवें एग्रीकल्चरान एप्लिकेशन केलें म्हाका नुकसान भरपाय दी म्हणून. तरी पूण म्हाका आज पासून चवकशी ना. गेले 8 दिसां पयलीं हांव गेल्लो तरी पूण ते चवकशी करून पळयता म्हणपा दिवपा मेळटा की हे खंय पावले ते एप्लिकेशन धाडलेलें. सो आतां तुमी कितें सांगूंक सोदता सरकाराक? म्हणजे हे कितें उपाय कितें तर असले जाल्यार फेन्सिंग करपाची तर उपाय आसा गव्हर्मेंटा कडेन. एग्रीकल्चरा कडेन तर फेन्सिंग करपाचे उपाय आसा आमकां. फेन्सिंग करून दिवन तुमी शेत कराय अशें म्हणत जाल्यार आमगेले चडांत चड लोक तयार जातले शेत करपाक. सो तुमचो डिमांड आसा की तुमकां सरकारान खंय तरी फेन्सिंग करपाक हेल्प करपाची. अशी समज तांकां वर्सान वर्स लॉस जावपाक लागले जाल्यार ते शेत रोयतले कशे. आतां तेंचे म्हणणें आसा खंय तरी सरकारान म्हणलेलें फेन्सिंग करून दिता, शेत तुमची प्रोटेक्ट करून दिता, सोरी मारून दिता. पूण अशें कांय दिसूंक शकना. पळयात तुमी खंय तरी हांगा खंय तरी प्रोटेक्शन वॉल या कितें तरी दिसता जनावरां भितर सरपान अशें कांय त्या शेतांनी दिसना. सो सरकारा कडेन हे लोक मागणी करता की जाता तितले बेगीन आतां जे नेक्स्ट पीक येतले तेका तरी एटलिस्ट खंय तरी तांकां खावपाक मेळो त्या खातीर फेन्सिंग करून दियात, प्रोटेक्शन दियात जनावरां पासून, जेणी तांकां जी पीक काडटात ती खंय तरी बाजारांकय घालपाक मेळटली आनी तांकांय खावपाक मेळटली. हेराल्ड TV खातीर गौरी सतरकर. Watch on Herald TV.